आठ फुटीर आमदारा आड म्हजे कडेन आतां मेरेन 2 याचिका आयल्यात। फुडल्या 2-3 दिसांत ह्या याचिकांचेर अभ्यास करून फुडल्या 15 ते 20 दिसांत याचिकादारांक सुनावणीत खातीर आपयतलो अशें सभापती रमेश तवडकरान सांगलें। म्हजे कडेन पयलीं एक पिटिशन अमित पाटकर म्हणजे काँग्रेस अध्यक्ष ताजें पिटिशन आयिल्लें। आत्तां 2 पिटिशन आयिल्लीं आसा, एक मिस्टर नरोना आनी दुसरो जो आसा न्ही तो गिरीश सोडूंका जे आनी पिटिशन आयिल्लें आसा। सद्याक म्हाका एक पयलीं पिटिशन आयिल्लें आनी आतां ही 2 पिटिशन, त्यामुळे सेपरेट घेवप काय ते बरोबर घेवप हें आसा न्ही त्या संदर्भांतलो हांव पळयतां आज फाल्यां ताजी करतलो आनी फुडल्या सप्तकांत सगळ्यांचो हांव ताजी तांचें आयकून घेवपा खातीर आसा हें केन्ना तरी तांकां नोटीस काडटलो। कारण विशय इतले कॉम्प्लिकेटेड आसल्यामुळे आसा की ताजे योग्य तरेन आसा न्ही की बाकी एक पूर्ण वेवस्थीत अभ्यास जाल्ले शिवाय आसा न्ही ताका तसो तात्काळ ताका निर्णय दिवपाक अशें ना। फस्ट फुडले एक ह्या विजीलन्स मिटींग 20 घेतलो।